आमकां वास्को खातीर तुमी कितें तरी एक स्पेशल एक पॅकेज दिवपाक जाय म्हणून. कित्याक वास्को असो एकूच शार आसा जाका पळयल्यार पसून भंय दिसता. रस्ते पाड, खंयचे गार्डन्स पाड, हें पाड, म्हणजे खंयचीच गोश्ट ही बरी दिसना. सो आतां सीएमान आमकां एश्युरन्स दिलां की आपूण स्पेशल लक्ष घालतलो वास्को खातीर म्हणून. सो आमचो तो एकूच एम आसतलो की ह्या 5 वर्सांत एक प्रेजेंटेबल वास्को सगळ्या वास्कोकारां मुखार दवरप. आतां बायणा बीच तुमी पळयलो जाल्यार फक्त दोन शॅक्स आयल्या, पूण आतां इतले लोक येतात थंय की गर्दी जावपाक लागल्या. आतां इल्ले इल्ले जावन ट्युरिस्ट हांगा येवपाक लागपाय. आमची स्पोर्ट्स एक्टिविटी थंय स्टार्ट जाल्या. अश्यो एक्टिविटी स्टार्ट जाल्यार ट्युरिस्ट हांगा येतले. ट्युरिस्ट एट्रॅक्शन जावपा खातीर आनी कितें करूंक शकता आमी? आमचें बॅट आयलंड आसा. Whether we can develop Bat Island, थंय कितें पीपीपी प्रोजेक्ट करून कितेंय करूंक शकता आमी. So these are all options आमी एवेलेबल फॉर वास्को. वास्को सामकें हें आसा, म्हणजे तूं कितेंय करूंक शकता वास्को. ओन्ली फक्त गव्हर्मेंटाचो, सरकाराचो सपोज सपोर्ट मेळत. आमचे तानयाच्या सायडीन बरें तळें आसा. If you can develop that, म्हणजे बरो सिटींग एरिया केली, बरो हें केलें, म्हणजे खुबशे आमचे स्वप्नां खूब आसा. आतां त्या खातीर आमी गव्हर्मेंटा कडेन प्रेशर मारता. सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन आमी खंय तरी मातशें कनेक्शन दवरून थंयच्यान कितें फंड्स मेळटा जाल्यार आमी युटिलायज करपाक पळयता. सो फक्त देवान साथ दिल्यार पुरो, आमी मेहनत खूब करतले. कालूच आमची फर्स्ट मिटींग जाल्या ती लेजिस्लेचराची. सो अजून कांय तशें डिसायड जावना. सो जशें जशें एक 2-3 दीस वतले, मातशी क्लॅरिटी जातली. सरकार जाग्यार बसलो की आमी automatic first thing we will approach, कित्याक वास्कोकारांचो सगळ्यात मेन डिमांड आसा की बस स्टँड बरो जावचो म्हणून आनी तो आमी सगळ्यात बेगीन स्टार्ट करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. फायर स्टेशनूय जातलें, बायणा पावर हावज आसा, अश्यो खुबश्यो गोश्टी आसा ज्यो 100% मार्गाक लागतल्यो. आज सरकार आयलो म्हणटकूच एक आमकां भंय ना की development will surely happen in Vasco. ताजे बद्दल वास्कोकारान निश्चित रावचें. We will do all the hard work which is necessary for Vasco.